येवकार हांव सुशांत गावस गोवा 365चे आयचे एक स्ट्रेट फॉरवर्ड कार्यावळी भितर तुमकां येवकार. आयज आमच्या वांगडा आसात उदय मडकयकार, नगरसेवक, आदलो महापौर आनी फाटली 6 वर्सां बाबुशा वांगडा खांद्याक खांदो लावन पणजे भितर वावर करपी उदय मडकयकार. सर, आयचे कार्यावळीत हांव तुमकां येवकार दिता. कार्यावळीत फुडें वचया. पयलो प्रश्न तुमकां विचारता, बाबूश मोन्सेराता वांगडा बंडखोरी कित्याक केली तुमी? पळय, बाबुशा बरोबर आमी आज जवळ जवळ हांव जावं म्हाजे जे कार्यकर्ते, म्हाजे सपोर्टर 19 वर्सां जाली आमी तेज्या बरोबर आसा. तेज्या बऱ्या वायट टायमार आमी ताका साथ दीत आयल्या. वायट प्रसंगांक बऱ्या टायमार सगळेच जाण आसता, पूण आमी वायट प्रसंगाचेर आमी तेज्या बरोबर रावले. तेजी ती केसी जावं, तेज्या चल्याची केसी जावं आनी कितें कसलो प्रसंग येवं, आमी कठीण हेका आमी रावले. आमी केन्ना तेजो साथ सोडलो ना. आज तो बऱ्या हेजेर आसा. म्हणजे तो म्हणटा की आपूण सगळो आज BJPचो सपोर्ट आसा, BJPन तो गेला आनी BJPचे मनीस तेणें आतां तो आमी जे कोण वावुरलेले तांकां सगळ्यांक कुशीक दवरून, तांकां लागीं दवरून तेणें आपली एक टीम तयार केल्या. आनी ती सांगपाची गरज ना तांकां यूज करता म्हणून. तो तेजो पयलीं पासून जर तुमी हिस्ट्री काडत, यूज एंड थ्रो हें आसतात तेजें. ताका दिसता कितें की आपल्याक ते सगळ्यांक तांकां तो यूज करतलो आनी आपूण इलेक्शन जिखतलो म्हणून. यूज एंड थ्रो पॉलिसीचेरूच खूब फावटी म्हाका अशें दिसलें की हे लास्ट हेजे म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जालें जाल्या उपरांत तेजो स्वभावान भरपूर चेंजीस जाले. म्हणजे तो म्हणजे गेल्या उपरांत एक रिस्पेक्ट ना कसो. तेजो चलोय जो मेयर आतां आसा तोय व्हडलेशें हें करतालो. एकदां हांव दुसऱ्या कॅबिनेट वचलो, म्हाका गो आवट सुद्दां म्हणलें. एक अपमान जाता पळय तसो परत अपमान जाल्या उपरांत एक मनशाची एक सहनशक्ती हें जाता. इन्सल्ट कितके तो हें करतलो. शेवट एक रिस्पेक्ट जाय आसता, तो रिस्पेक्टूच थंय ना जालो. सो आमचे सपोर्टर म्हणलें आमकांय खंय कमिटीन घालूंक ना, खंयच आमकां खंय चान्स खंयच हें दिवंक ना आनी तुकांय खंय हें ना म्हणटच आमी आमची पयली पार्टी, हांव 1984 पासून काँग्रेसीन आशिल्लो आनी त्याच पार्टीन परत या म्हणून. ह्या खातीर हांवें ती बंडखोरी अशी आनी हें न्ही, त्या खातीर एक डिसिजन घेतलें की काँग्रेस पार्टीन जॉयन जावपाचें. बरें. बाबुशान आपल्या चेड्याक महापौर करून एकंदर पॉलिटिकल सिनेरियो चेंज करपाची पद्दत चालू केल्या अशें दिसता तुका? जालेंच न्ही. आतां फॅमिली राजान हेज्या पयलीं काँग्रेसीकूय भोगलाय, काँग्रेसीनूय फॅमिली राज. आतां ही पाळी आतां भाजपाचेर आयल्या. शेवट तुजी घरकान मिनिस्टर आसा, तूं PDAचो चेअरमॅन आसा, तूं आमदार आसा आनी चल्या काडून तुवें मेयर केलो. लोकांक प्रश्न पडला आतां की बाबा हो आमी एका निवडून दिता, आपचो गैरफायदो घेता काय म्हणून प्रश्न पडला. कित्याक आनी कोण नाका म्हणून. बरें, म्हाका नाका, बरें ओके, उदय चड शायन जालो, चड काम केलें मेयर आसतना, ओके. पूण म्हाज्या बरोबर आनीक आसा न्ही बाकीचे कावन्सिलर निवडून आयिल्ले सिनियर आसा, तूं तांकां चान्स दी न्ही. तुवें दाखोवन दिवंक जाय आसलें बाबा पळय आपल्याक हो पुत्रो मोव ना, आपूण तुमकांय संदी दिता संदी, हें तुवें दाखोवन दिवंक जाय आशिल्लें. कित्याक ताका एक मातसो शिकूंक जाय आसलें पॉलिटिक्स. एकूच वर्स जालां इलेक्शनान डायरेक्ट तूं निवडून आयला आनी तुका डायरेक्ट मेयर करप हेजो व्हडल्या सिटीचो तुजो हें तेणें आतां सांबाळपाक जायना. व्हेरी डिफिकल्ट हें. कित्याक ताका काय पयलीं खबरूच ना, ABCDच खबर ना पणजेची. आनी तुवें पळयलां कशें सद्या पणजेन कशें हें चल्ल्या परिस्थिती आसा ती. तुमकां महापौर जर केल्लो जाल्यार तुमी तेच्या वांगडा रावता आसले? पळय, महापौर केल्लो जाल्यार म्हाज्या बरोबर म्हाज्या वर्करांकूय हांवें पळय म्हाजें दार सदांच लोकांक ओपन दवरलेलें. हांवें कोणाक अशें करूं ना की बाबा तूं भायर बस, तुका एंट्री ना, जावं तुका भितर घे, बाकीच्यांक एंट्री, तशें केन्ना केलें भेदभाव असो केन्ना केलो ना. जर हांव महापौर तेणें म्हाका केल्लो, आतां जावं ना तें केल्लो तेजेर उलोवनय कांय फायदो ना. केल्लो जाल्यारूय शेवट डिसिजन कितें आसतालें की बाबा चल आमी एकठांय जावन काम करपाची म्हाजी पद्दत, हांव सगळ्यांकूच घेवन काम करपाचो. एखादें तें डिसिजन एखादें वेगळें आसूं शकतालें सगळें. सो फूट घालपाचें खंय तरी राजकारण केलां, ताका लागून तुमी दुखावले? फूट घालपाचें तेणें तेजो यूज एंड थ्रो. बाबूश जेन्ना रस्त्याच्या त्या सायडीक रावन हात करता पळय तेन्ना चिंतपाचें की ताका तुजी गरज आसा म्हणून. नाजाल्यार बाबूशा स्वभाव आसा, बाबूश फोन सुद्दां घेना. आज जवळ जवळ लोकांनी पळयलां 1 वर्स कोविडा टायमार हो गायब जाल्लो. मागीर म्युनिसिपालिटी इलेक्शन आसा म्हणून तो खंय तरी डिसेंबरान लोकांक दिसपाक लागलो आनी जानेवारी फेब्रुवारीन लोकांक तो मेळ्ळो कसो की इलेक्शन आसा म्हणून.
भरपूर म्युन्सिपाल्टीक आश्वासनां दिली की तुम्ही इलेक्शन सोंपल्या बरोबर दुसरे दिसा आपल्याकडे फुड्यान या. लोकांक गेलो आनी आपूण हें करता तें करता तें करता तुमचे मदत करता तुमकां हें कर सांगलें हाणें. मागीर 2 म्हयने परत गायब जालो आनी आतां परत आतां एसेंब्ली इलेक्शना सावन परत हें जालो. बाबुशा सभा तो बाबूश फोन घेवपाक खूब जाणां व्हेरी डिफिकल्ट, मेळपाकूय व्हेरी डिफिकल्ट. म्हणून तुमकां म्हणलं बाबूश जेन्ना रस्त्याच्या त्या सायडीक हात करून दाखयता तेन्ना चिंतपाक तुमी खंयचे तरी इलेक्शन लागीं पावला आनी बाबुशाक तुमची गरज आसा म्हणून. हो बाबुशाचो स्वभाव. पणजेचो आदलो आमदार आणि भाजपाचो फुडारी सिद्धार्थ कुंकळकराची तुम्ही भेट घेतली, ही खरी गजाल? हांव पळय मेळ्ळो तांकां आनी हांवें चिंतलां अशें की तिकेटीचें आजून कांय जावना. BJPचे काँग्रेसीन जॉयन जावच्या पयलीं जावं आतां जॉयन जाल्या उपरांत प्रत्येक पणजेन जे पुढारी आसा जे पणजे खातीर वावुरलेले आसा. आतां सिद्धार्थ बाब हो आमदार आनी कितकीशींच वर्सां आदले आमचे स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकार यांच्या बरोबर ताणें काम केलां आनी पणजेची तांकां नसान नस खबर आसा. पणजे कशी आसा, पणजे कितें, पणजे खातीर कितें करूंक जाय आनी पणजे खातीर तेजो प्रोग्राम कितें आशिल्लो हेच ताका एक जाणून घेवपाक आनी एक तेजी एक सदिच्छा भेट आनी तेजो एक ब्लेसिंग घेवपाक हांव ताका मेळ्ळो. आनी खुबश्यो गोश्टी तेणें म्हाका सांगल्यो आपणें कितें कितें पणजे प्लॅन केल्लें आनी हांवें तें हेका स्मार्ट सिटीच्या एका मिटिंगेकूय हांवें पळयल्लें खंयची खंयची कामां करपाची आसा पणजेन. आनी दिसता की ती भेट जाल्या उपरांत एक खुबशे मिसअंडरस्टँडींग आसले तेंय गेले आमचे. आनी पणजेक ते जर कामां जर जाल्लीं तेणें जर प्रपोज केली ती जर कामां जाल्लीं आज पणजे खरीच चकाचक जातली आशिल्ली अशेंय म्हाका दिसलें. फाटल्या इलेक्शनाच्या वेळार सिद्धार्थ पडलो, तेकाय खंय तरी दूख जालें. हे फावट तुमी खंय तरी दुखावले. हे फाटभुंयेचेर हे राजकारण वेगळे दिशेन घुंवडावपा खातीर ही भेट आसा. पळय हें इलेक्शन जें आसा पळय हें पार्टी लायन सोडून इलेक्शन जातलें. हें व्यक्ती पळोवन इलेक्शन जातलें. लोकांनी पळयलें पार्टी लायन हें पणजेन हो एक वेगळोच एक गोंयान इतिहास जातलो की पार्टी कुशीकूच उरतली पार्टी लायन सोडून व्यक्ती पळोवन. बाबूश हो पणजेन फेल केल्लो आसा हे सगळे लोक उलयता. हे कोणें हांव लोकांचो आवाज तुमी खंय भायर अशें बोलार इन पब्लिकान तुमी सर्वे सुद्दां केल्या जातले बाबूश हो पणजेन टोटली फेल केलो म्हणून. आज जर तुमी परिस्थिती पणजेची पळयत आनी 2 वर्सां तूं आमदार आशिल्लो, तुवें व्हडली व्हडली आश्वासनां दिल्लीं, तूं आमदार जालो ह्या पार्टीन गेलो एका पार्टीन तूं काँग्रेसच्या पार्टीन तूं रावून जिखून आयलो आनी तूं गेलो दुसऱ्या पार्टीन 2 म्हयन्या भितरूच. लोकांची अपेक्षा आसली कितें बाबा कितें तरी जातलें पणजेन कितें तरी सुदारणा जातली. ती सुदारणा जालीच ना. पणजे खूब फाटीं गेली आनी ह्या खातीरूच लोकांनी चिंतलां की पार्टी लायन सोडून लोक वोट करतले, तो मागीर व्यक्ती पळोवन वोट करतले. म्हणून हांव म्हणटा की जे लोकांनी चिंतलां लोकांच्या मनान आसा तें फक्त वोटिंगेन येवन लोकांनी वोट करपाक एक तो टायम काडूंक एक 15 मिनटां 20 मिनटांची वोटिंगेक टायम लागता. तो वोटिंगेक जर तुमी येत न्ही जाल्यार निश्चितूच एक जी आमी हें केलां म्हणजे लोकांक जाय बदल जावंक जाय तो बदल जातलो. पणजे भितर सिद्धार्थ हारलो हे ताचे दुर्दैव अशें तुमी म्हटलेलें. हे ताच्या दुर्दैवाक आनी पणजेन ताका उडोवपाक कित्या खातीर म्हणलां आमी हांवें म्हणलें की जेन्ना हांव स्मार्ट सिटीचे मिटिंगेक गेलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें की कितलेच प्रोजेक्ट बरे बरे प्रोजेक्ट तेणें हें केल्ले. आतां आज जी कामां आसात ती कामां आतां मिरामार भेटूचें काम आसा तें सिद्धार्थाचेंच काम. तेणी प्रपोज केल्लें आनी तें काम चालू आसा. आज वायफायचे पोल्स घालता ताका थोडे कॅमेराय आसा ताका तें काम आतां सिद्धार्थाचेंच. म्हणजे पणजेन जें कितें काम चालू आहा तें सिद्धार्थ ह्या आमदाराचें कसलोच एकूय प्रोजेक्ट ना. आतां नो बाबा हेणें आपणें बाबा तयार केला हो प्रोजेक्ट हें काम आपणें केलां हेजें एकूय काम ना. आतां तूं हेजे टायमार म्हणजे इलेक्शन टायमार तूं आतां खंय तरी फुट्टलो आनी खंय तरी फावंडेशनां घालतलो बाबा हांवें सुरवात करून दाखयतलो हें तुवें पयलीं करूंक जाय आसलें. 2 वर्सां तुका संदी आसली. तूं रुलींग पार्टीन घाल तुजी मिसेस तुजी मिनिस्टर आसा तुका कितकी संदी आशिल्ली काम करपाक तें तूं केलें ना. म्हणून म्हाका दिसलें की आमची ती मिस्टेक जाली. सिद्धार्थ जर आज जर MLA आसलो ही सगळीं कामां तो करून घेतलो आशिल्लो. आतां ती करून घेतली जाल्यार पणजे ताका हें म्हाका त्या खातीर दिसलें की पणजेकारांचें दुर्दैव की आनी आमचें तेन्ना चुकलें की आमी लोकांच्या दारान भोंवले हो आमदार कितें तरी करतलो हेणें इतकी आश्वासनां दिलीं लोकांक घराघरान जॉब दितलो मागीर आपले ते मॅनिफेस्टो तेणें दाखयलो 100 दिसान कॅसिनो काडटलो अशें करून स्मार्ट सिटीचेर तो उलयलो. लोकांक दिसलें की आमी उलयता तें खरें आनी सिद्धार्थाचेर आमी जे आरोप केले तेन्ना ते लोकांकूय दिसलें की आमी तांकां लोकांक बाबुशाकूच वोट मारून हाडुया म्हणून आमचो तो सगळ्यांचो लोकांचो भ्रम निराश जालो. लोकूय फसवले गेले
लोकांक आतां दिसलें की आमी तांकां फसयलें म्हणून. ही भावना लोकांच्या मनान आसा आनी आमकां दिसलें आतां म्हाका तर प्रत्यक्ष दिसलें की आमची ती व्हडली मिस्टेक जाली म्हणून. बाबूश पणजे भितर अपयशी ठरलो अशें म्हटलेलें तुमी, ते कशें कितें? हेंच न्ही, ही जी कामां जी तेणें सांगलें पळय, खंयचो आमदार निवडून मतां मागूंक वता तेन्ना आपूण हें करतलो तें करतलो म्हूण सांगता. लोकूय विश्वास दवरता आनी आमी तेजे सपोर्टर जावन मागीर आमी लोकांक कन्विन्स करता. पळय एकूच हें बाबुशाचें इलेक्शन म्हणजे कितें, बाबूश एकट्याच हें न्ही, आमीच लोकां कडेन मतां मागलीं न्ही बाबुशा खातीर. लोकांक मागीर विश्वास बसता, अरे जावं एक अरे उदयी सांगता बाबूश हें करतलो म्हणून, जावं आनी कोण सांगता तो येवन सांगता बाबूश हें करतलो म्हणून. शेवट लोक एक कन्विन्स जाता की तुजे हेचेर की बाबा कितें तरी बाबूश करतलो म्हणून म्हणलें न्ही. आज बाबुशाचो एक प्रोजेक्ट दाखय पणजेन, बाबा हें आपणें केलां, आतां तूं सांगता करतलो म्हणून, आनी आतां करतलो खंय तरी कितें करतलो, फावंडेशन घालतलो आनी दाखोवपा लोकांक पळय आपणें काम सुरू केलें म्हणून. ही पद्दत न्ही. तूं आमदार निवडून येता, लोकांक तूं आश्वासन खंय तरी तुवें रोखडीच इमिजिएटली करून दाखोवंक जाय न्ही. ती तुवें कांय केलीच ना. म्हणजे तुका संदी आसा हरशी करपाक. पळय आतां कोणी जर आतां फाल्यां म्हाका जर एक संदी मेळ्ळी, काँग्रेस पार्टीन तिकेट दिली आनी लोकांनी म्हाका समज निवडून हाडलो जाल्यार एक पणजे सुंदर करून दाखोवंक शकता. आनी ताका वेळ लागपाची गरज ना, कित्याक पयशे आसा. सेंट्रल गव्हर्मेंट पणजे सिटीक पयशे दिवपाक तयार आसा. स्मार्ट सिटीन पयशे रेडी आसा. आज ते पयशे रेडी आसा, खंय तरी यूज करून दाखयला. तूं रोडाचे टेंडर काडला आनी सायड बाय सायड सेवेजीचे टेंडर काडला. सेवेज लायन पयलीं करप काय रोड पयलीं करप? सेवेज लायन पयलीं घालप न्ही. रोड तूं करतलो आनी परत फोडटलो, इतके 100 कोटीचे रोड करतलो आनी मागीर परत ते 100 कोटीची सेवेज लायन करपाक ती परत ते रोड फोडटलो. म्हणजे पयशे लोकांचे शेवट. ते प्लॅनिंग करून तुवें करूंक जाय न्ही. म्हणून आतां लोकांक दाखोवपाक बाबा आपूण सेवेज लायनूय हाडटा आनी रोडूय करता. म्हणजे टोटल तो कन्फ्यूज जाल्लो आसा. आपूण कितें करूं आनी कितें नाका अशें जाता तो. म्हणजे कितके वर्सान तो आतां म्हणजे 2 वर्सान तो आतां म्हणजे आपणीक आतां लोकां खातीर कितें तरी करूंक जाय. आतां ताका याद जाली लोकांची इलेक्शन आसा म्हणून. स्मार्ट सिटीचो प्रोजेक्ट पणजे ही स्मार्ट सिटी करपाची आसा. रस्ते पळयले जाल्यार सामकीच अवतिकाय जाल्ली आसा. एक नगरसेवक म्हणून तुमी कितें उलोवचें? तेच तुमकां सांगलें न्ही, आज जर आमची दुर्दशा म्हणपाची, खड्डेमय रस्ते जाल्ले आसाय. पयल्या तुमी वचत थंय एंट्रीच करा तुमी पणजेन. मागीर लोकांक जर 2 व्हिलरान जर येतलो जाल्यार आतां पडटा आनी एक्सिडंट जायत आसता. म्हणजे तूं जर फाटल्यान जर कोणी जर एक एजेड मनीस जर फाटल्यान बसला मागीर तो केन्ना पडत सकयल आनी अशें ना. म्हणजे घड करून तूं पावता. तूं सिटीन सुद्दां पावलो तुका सुचेग ना. कोणी ऑफिसान एक कामाक येता कितें येता, तुमी खंयचेय रस्ते पळया पणजेन अशें खड्डेमय जाल्या. म्हणजे दुर्दैव. आमी म्हणटा कितें आसा की ओपोजिशन जे लिडर जे आसा MLA आसा पळय तेंचे सुद्दां वचून क्वेश्चन तुमी पळया रोड कशे चकाचक आसा ते. आनी आमच्या हितून तूं डेव्हलपमेंट करतलो म्हणून पार्टी सोडून दुसऱ्या पार्टीन गेलो, रुलिंगान गेलो, गव्हर्मेंट तुजो, तुवें रोड पयलीं करूंक जाय आसलें तुवें न्ही. गेल्या बरोबर रोड हे इम्पॉर्टंट. शेवट तुवें तें काम पयलीं करूंक जाय आसलें. तें तुवें काम केलेंच ना तुवें. कळ्ळें. काँग्रेसीची तिकीट तुमकां मेळपाची अपेक्षा आसा? आमी पार्टीन हांव फाल्यां जॉयन जाता पार्टीन काँग्रेसचें काम करपाक. शेवट तिकेट दिवप ना दिवप हें काँग्रेसचे पार्टीचे हायकमांड तेंचें काम. ते फाल्यां सर्वे करतले बाबा कोण बरे व्यक्ती आसा. पळय खूब जाण आसा पार्टी तिकेटीक. सुरेंद्र प्रसाद बाबान तेणें तेजी क्लेम आसा. मागीर आनी कोणाची क्लेम आसतली. म्हणजे एका पार्टीक आतां काँग्रेसचे सद्या वारे जाल्ले आसा. आनी तुमी पळयला डेली काँग्रेसीन कोण ना कोण जॉयन जाता. म्हणजे हे केन्ना जाता, हे जेन्ना दिसता लोकांक की आपण काँग्रेस पार्टी सत्तेर येतली, जावं हे काँग्रेसीन आतां कितें तरी बरो एक वाट धरून म्हणजे फुडें बरें वतली अशें जेन्ना लोकांक दिसता तेन्ना ते हें जाता काँग्रेसीन जॉयन जावपाक लोक लायन लागता. आमी तिकेटी खातीर आमी प्रवेश तसो नाच. फाल्यां पार्टीन जर तिकेट दिली जाल्यार आमचें जर म्हाज्या मनान जें आसा, कित्याक हांवें 2 वर्सां मेयर जावन आमी काम केल्लें आसा. पणजे सिटी कशी, पणजेंतले ईच एंड एवरी कॉर्नर म्हाका खबर आसा. हांवें पणजे बुडूंक जायना म्हणजे काम केल्लें तें. गेल्या वर्सा पणजे बुडली ना, ह्या वर्सा पणजे बुडली ना. गेल्या वर्सा रिकॉर्ड ब्रेक पावस पडलो, ह्या वर्सा तरी तितको पावस हे जालो ना. पूण पणजे खंयच बुडूंक दिली ना. इतके प्लॅन करून काम केल्लें. प्लॅनिंग खूब केलें, रोडाचें एस्टिमेट केल्लें, खूब अंडरग्रावंड केबलिंग हें तें सगळें आमी प्लॅनिंग करून दवरिल्लें. म्हणजे म्हाका खबर आसा. आनी हांव लोकां मदीं रावन काम केल्लें आसा. लोकां मदीं रावन हांवें कोविडा टायमार काम केलां. अशें करून जर समज फाल्यां जर म्हाका एक मेळ्ळी संदी, काँग्रेस पार्टीन संदी दिली जाल्यार हांव अवश्य ती जबाबदारी पेलतलो. हांगा मातशी रावयात, एक विसो घेवयात.
विसवा उपरांत येवकार वळया फुडल्या प्रस्नांकडे. सर, तुम्ही म्हटले बाबूश पणजेन अपयशी ठरलो. ह्या आदी जेन्ना तुमी त्याच्या वांगडा वावर करताले तेन्ना तुमकां अशें दिसूंक ना की बाबूश खरोच अपयशी ठरला असो? पळय 2 वर्सां मेयर म्हणून हांवें काम केलें, त्या कामाचेरूच तो झाकून तेजें अपयश जें आसा तें लिपून गेलें. हांव एक बाबुशाचोच तोंड हें कशें जालें न्ही, म्हणजे म्हाका मेयर केलो बाबुशान आनी हांव दीस रात काम केलो. म्हणजे म्हाज्या कामाचेर बाबुशाचें हें केलें. हांव सदांच ताका क्रेडीट दितालो. हांव कितें काम करूं, तुमी पळयलें आसतलें प्रेस कॉन्फरन्स आसूं कितें आसूं, हांव क्रेडीट लास्ट बाबुशाक दितालो. क्रेडीट गोज टू बाबूश. काम हांव करतालो, क्रेडीट गोज टू बाबूश. बाबुशाक थोड्यो गोश्टी खबर सुद्दां नासल्यो, कित्याक बऱ्यो काम करता तेन्ना ऑटोमॅटीक लोकांक म्हाजे 2 वर्सां कारकिर्दीन कसलेंच म्हाजेर एलिगेशन ना. एक व्हडलें म्हाजें हें तेन्ना म्हाजे यशान बाबुशाचें अपयश जें आसा तें धांपून गेल्लें. कळ्ळें. ग्रावंड रियलिटी कितें आसा पणजे भितर? पळय, पणजे भितर ग्रावंड तुमकांय खबर आसतली. आज लोक कितें उलयता. तुमी एक पब्लीक प्लेसीर जर एक फाल्यां हॉटेलान गेले जावं आनी खंय अशें पब्लीक लोकांचे पब्लीक एक 4 लोक मेळटा पळय तेन्ना उलोवप जाता, तेन्ना बाबुशाचें अपयश हें सगळे जाण उलयता. पणजेन बाबूश सारको फेल्युअर गेलो आनी खंय तरी एक आतां दिसता लोकांक की 20 वर्सांचें राजकारण आनी तेजे तो जो स्वभाव जो हॅबिच्युअल डिफेक्टर, हो हॅबिच्युअल डिफेक्टरूय ताका आतां सामको मार पडपाचो आसा. फॅमिली राजूय ताका बरें मारक पडपाचें आसा. एकदांच तूं खंयच्या पार्टीन बाबा एकदांच गेलो तूं, हो स्टार्टींग पासून हेजो इतिहास पळयलो तर आज ह्या पार्टीन त्या पार्टीन त्या पार्टीन त्या पार्टीन करत तो चेंज करीत आसा. आनी आतां सुद्दां गॅरंटी ना तो BJPचे पार्टीक रावतलोच म्हणून. तांकां BJPकूय गॅरंटी ना हेजी रावतलो म्हणून. पूण असो तरेचो मनशाक लोकांनी चिंतला की बाबा एक इतिहास घडोवया, की आमी हाका बूथ शिकोवया, की येणारी फुडले जे आमदार निवडून येतले ते भिवूंक जाय बाबा लोकांनी ह्या डिफेक्टरांक घरांत हाडल्या म्हणून. आमकांय फाल्यां पार्टी चेंज केल्यार आमकांय घरांत हाडटले, हो एक भंय जावंक जाय. ही खरी आतां क्रांती जावकूच जाय. हो टायम आयला आतां. क्रांती जावकूच जाय. जे डिफेक्टर आहा तांकां घरा बसोवकूच जाय. कित्याक तूं शेवट एक खंयचो पार्टी आहा बाबा आपूण हे काँग्रेस पार्टीवर रावलो आमी ताका वोट करता आनी शेवट ताका दूख जाता, कित्याक तो 2 म्हयन्या भितर तूं जर पार्टी सोडून गेला, अरे आमी हाका हाडलो निवडून काँग्रेस पार्टीन मरे आनी हो दुसऱ्या पार्टीन गेलो, ते लोकांची फिलींग अजुनूय मनान आसा, ताजें आसा तें सारकें. आनी लोकांनी आतां निश्चयूय केला डिफेक्टरांक सारकेंच घरा बसोवपाचें. डिफेक्शन हें परत परत जाता पळय हें आतां लोक बंद करतले आनी लोकांक एक संदी आसा ही सामकी लागीं पावल्या. एक इतिहासूय जातलो, तुमी पळया मुद्दम व्हडलो एक इतिहास जातलो की फुडले आमदार भितले डिफेक्शन करपाक, हें अशें जातलेंच. येदी व्हडली म्युनिसिपालिटी तो सोडूंक तयार ना. तुमकां दिसता पणजे इतल्या सहजासहजी तो हारतलो? पळय, शेवट लोकांचेर आसा. लोकांनी ऑलरेडी डिसिजन घेतला आनी तुमकां सांगता तशें पार्टी लायन सोडून लोक वोट करपाचे आसा. लोक पळोवचे ना बाबा हो आपलो आमदार हो आपल्या पक्षाक रावला म्हणून कोण पळोवपाचो ना. कित्याक हो सगळ्या बाबतीन हेजे जर सगळें पळयत न्ही, हो डिफेक्ट हो हॅबिच्युअल डिफेक्टर, हेणें काम कांय करूंक ना, हेणें आश्वासनां दिल्लीं ती कांय पाळूंक ना, हे लोक सगळे पळयतले. शेवट लोक पळयता न्ही, जो आमदार आपूण निवडून हाडटा पळय, शेवट कोणी आमदार निवडून हाडटा तुजें काम करता ते उपकार म्हणून करना, ती तेजी ड्युटी. फाल्यां तुका जॉब दिलो म्हणून अशें न्ही बाबा आपणें हेजेर उपकार केलो म्हणून हेका आपणें हें केलो, तशें न्ही, ती तुजी ड्युटी. सगळें हितून फेल केलो म्हणून दिसता की लोकांनी चिंतलें की आमी आतां पयर इलेक्शन जालें म्युनिसिपालिटीचें, आज तूं BJPन गेलो आनी BJPच्या हेजेर पयलीं फायट कशी जाताली, बाबूश वर्सीस मनोहर पर्रीकार म्हणजे BJP. तूं BJPन गेल्या उपरांत तुजें ओपोजिशन कोण व्हडलें नासलें, कॅन्डिडेट सुद्दां नांवाचे व्हडले कोण अशें नासले बाबा, सगळे न्यू कॅन्डिडेट हेजे ओपोजिशन. तरी आसतना टोटल फरक काडत न्ही, फक्त 600 मतांचो फरक पडटा. 560 मतां कितें बाबूशाक पॅनलाक चड पडल्या. तुमी सिटां पळयल्यार कशी लो मार्जिनान चड जर सारको जर लोक जर वोटींग थोडे भायर सरलेले 4-5 सिटां बाबूच्या पॅनलाची पडपाची. ही परिस्थिती आतां रिसेंट आतां हे 2-3 म्हयन्यांक आतां इलेक्शन जालां ते लोकांनी जर ते लोकल रिप्रेझेंटंटाक जर नवे हांकां जर वोट मारले, कोणाच्या रागान मारले, कॅन्डिडेटा रागान न्ही, बाबूशाच्या रागानूच मारले. बाबूशाच्या रागानूच बाबूशाचो इफेक्ट पडलो कॅन्डिडेटांक. प्रत्येक कॅन्डिडेटान आपल्या लेवलाचेर वोट घेतले, पूण राग खंय तरी आसलो बाबूशाक बूथ शिकोवंक जाय म्हणून. ती बूथ तेंच्यांनी लोकांनी हरशी वोटींग जर तुमी टोटल मारून पळयत न्ही जाल्यार व्हडलो फरक ना. कितें जावंक जाय आसलें, भरपूर मार्जिनान कॅन्डिडेट येवंक जाय आशिल्ले. आज बाबूश गेलो BJPन, जी फायट पयली जर BJP कडेन झगडटालो आनी काँग्रेसी कडेन कोण कॅन्डिडेट नासले, ओपोजिशन तशें व्हडले नांवाचे कोण कॅन्डिडेट ना.
एक सुरेन फुटतात सोडलो जाल्यार अशें व्हडलो आनी कोण नांव आशिल्लो कॅन्डिडेट नाशिल्ले. तेन्ना लोकांनी जर खरेंच जर चिंतिल्लें बाबूश सर बरें हें केलां जाल्यार भरपूर मतां पडटलीं सगळ्या कॅन्डिडेटांक. तशी मतां पडली ना. इवन आतां एग्जाम्पल दिना कित्याक सगळ्या वोटांनी तुमी चॅक करा. कोण 1 वोटांनी आयलो, कोण 20-22 वोटांनी आयले, कोण आनी कोण. तो राग कोणाचो? बाबुशाचो राग, कॅन्डिडेटाचो राग न्ही तो. बाबुशाचो राग तांकां हें जावचें पडलें, सफर जावचें. लोक म्हणटा बाबुशाच्या रागान आमकां वोटींग लोक मारले ना वोट म्हणटा लोक. कॅन्डिडेट उलयता, जे निवडून आयल्या पळय ते उलयता. आतां तांकां कितें आसा ते ओपनली उलोवंक शकना, कितें म्हणून सांगतले, अशी तेंची हें जाल्या. बाबुशान कॅसिनो काडटा म्हणून सांगलेले, 100 दिसा भितर काडटा म्हणून सांगले. तेन्ना तुमी आसले तेच्या वांगडा, तेन्ना तुमचो स्टँड कितें आसलो? पळय, बाबुशाचो स्टँड तोच म्हाजो स्टँड घेवचो पडलो. कित्याक हांव तेच्या पॅनलाचो मेयर आशिल्लो. तो कितें इन्स्ट्रक्शन दिता त्या प्रमाणे म्हाका वागचें पडटालें आनी त्या प्रमाणे हांवें तें स्टँड घेतलें. म्हाजो असो इंडिविज्युअल हें कांय नासलें, कित्याक बाबूश इन्स्ट्रक्शन दितालो अशें करपाचें तशें करपाचें, त्या हेजेर हांव गेलो. तेणें कितें प्रॉमीस केल्लें तें तेणें ताका खबर आसली बाबा हें प्रॉमीस आपूण हें फिलफूल करतलो काय ना तें. तेणें तेजी हें आसूं तेजी हें ती तो रावलो इलेक्शनाक, तेणें हें दिल्लें. हांवें म्हाज्या इलेक्शनाक म्युनिसिपालिटी रावन हांवें हें सांगूं नासलें की हांव 100 दिसान कॅसिनो काडटलो म्हणून. तेणें सांगिल्लें आनी वयल्यान देवळा सकयल रावन जाल्लेलें, मारुतीच्या देवळा सकयल रावन. पूण तेणें देवाकूय फसयलो तेन्ना. आतां तुमचो स्टँड कितें आसतलो? पळय, फाल्यां तर तिकेट मेळ्ळी म्हाका. हांव जर म्हाजो मॅनिफेस्टो करता, हांव लोकांक विचारून पणजेच्या सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन बाबा तुमकां कॅसिनो जाय काय तुमकां कॅसिनो नाका. नाका जाल्यार कित्याक नाका आनी जाय जाल्यार कित्याक जाय, हे प्रश्न शेवट कितें आसा. लोकांक खंयचो तूं इलेक्शन रावता, एक मॅनिफेस्टो करता, लोकांक जाय तो तूं बेश्टोच लोकांचें कितेंय तापूं शकना. लोकांक विचारून तुवें करूंक जाय बाबा कॅसिनो जाय काय नाका. हेजेर एक व्हडली डिबेट मागीर फुडें जातली. आनी समज तिकेट मेळ्ळी म्हाका, म्हाजो एक इलेक्शन मॅनिफेस्टो लोकांक कितें जाय त्या प्रमाणे कॅसिनोचें धोरण आसतलें. बाबुशाक बूथ शिकोवपा खातीर तुमी आतां काँग्रेसींत भितर सरता की आनी कितें तुमचें इंटेन्शन आसा? पळय, बूथ शिकोवपाचें अशें कांय ना. म्हाजें पर्सनल तेचें बाबुशा बरोबर कांय ना. आमी हें पॉलिटिकल हें आनी पॉलिटिकल ताका जर ती जी गव्हर्मेंट जी जाल्या तेजे अवेर जो आसा ते लोकांक ताणें अंडर एस्टिमेट केल्या. तेजी स्टेटमेंट जर पळयत जाल्यार लोकांक विकते घेतलेल्या भशेन तेजें स्टेटमेंट. तो म्हणटा कितें तिसवाडीन पयलीं ताणें स्टेटमेंट दिलें की 5य आपूण सिटां आपूण हाडटलो म्हणून. हेजेच एक स्टेटमेंट लोकांक ताणें विकते घेतल्या भशेन जालें. म्हणजे तुका पयशाचो इतको गर्व जाला, म्हणजे तूं लोकांक हें करनासतना विचारनासतना तूं आपूण ती सिटां हाडटलो. तुका अधिकार कोणें दिवंक ना. तूं तुजे दोन कॉन्स्टिट्युएन्सी तूं उलय. तूं म्हणजे ताका ती पयशाचो घमेंड जाला आनी होच घमेंड खंय तरी म्हारग पडटा. पळय, व्हडले व्हडले पॉलिटिशियन अशेंच काबार जाल्या. वेळ लागूना तांकां काबार जावपाक. व्हडलीं व्हडलीं नांवां आशिल्लीं ती नांवां अशींच नाच जालीं. कित्याक ही घमेंडा खातीर. जेन्ना पयशाचो तुका घमेंड मारता पळय तेन्ना तूं उलयलो 5 सिटां आपूण हाडटलो म्हणजे लोकांक ते विकते घेतलेल्या भशेन जालें. आनी लोक स्वाभिमानी आसा लोक. तूं लोकांक विकते घेवंक शकना. तुजे पयशे कितके क्रोड्स कितके पळय आसा आमी जाणा. ट्रक तुजे पयशे आहा की ट्रक भरून तुजे पयशे आहा ते जाणा आमी. पूण त्या पयशान तूं लोकांक विकते घेवंक शकना. तुवें लोकांक विचारूंक जाय न्ही. आतां तूं तुवें त्या कॉस्टिन भोवंक पावतलो, तूं हांगाच उरलो बावनून. आज सादें तुका सांगता, आज एक म्हणजे हांव रावता म्हणून जर हांवें फेसबुकार जर हांवें पोस्ट घातलो फाल्यां कोणी आनी म्हाका कोण कॉंग्रेच्युलेट करता म्हाका हें करता, हेजे आज ते चमचे आसा ते लोकांक धमकी दिवंक लागले आतांच. तुवें ताका कित्याक कॉंग्रेच्युलेट करता, तूं ताका बेस्ट ऑफ लक कित्याक म्हणटा, अशें करून धमकी दिवंक लागले. म्हणजे धमकेचें राजकारण तुजें आतां चलता. करचें कोणी म्हाजो वेल्विशर ते म्हाका कॉंग्रेच्युलेट करतलेच न्ही. बाबा तूं चल गूड लक विश यू गूड लक म्हणटलेच. तूं तांकां धमकी दिवंक लागला. आतां हेजेवयच्यान एक फेसबूक पोस्ट हांवें घातल्या 2-3 वरां जालीं. लोक हेचे चमचे लोकांक फोन करता आतां खंय पावलें राजकारण पळया तुमी. तूं इतके लेवलाचेर सकयल पावलो, इतके लेवल तुजे डावन जाले आतां. तूं झगड न्ही, बरो भशेन झगड. पॉलिटिकली तुका घटनेन जें हें दिलां इलेक्शनार रावपाचें सगळ्यांक अधिकार आसा, उलोवपाचो सगळ्यांक अधिकार आसा. तो तुजो अधिकार तूं वापर. तूं लोकांची अशी धमकी दिवन तूं मुस्कटा बी करूं नाका न्ही. लोकांक फ्रिडम आसा. लोकांक फाल्यां दिसलें की हांव कितें करता तें बरें दिसता, लोक म्हाजे बरें रावतले. हांव करता तें वायट दिसता, म्हाजे बरें रावचें. तूं करता तें बरें दिसता, लोक तुज्या बरें रावतले. शेवट इलेक्शन एकटोच जिखतलो. एक तर कोण रावता तो जिखतलो ना तूं जिखतलो. तूं बऱ्या मनान तूं चल इलेक्शनाक. धमकी दिवन न्ही. धमकीच्या राजकारणान तुका आतां ते दीस गेले फाटीं. ते बिहार आनी हांगा सुद्दां ते पयलीं धमकी दिताले ते सुद्दां राजकारणी आतां घरा बसले. हांगा तुजें गोंयांत सारकेलें तुजें चलपाचें ना आतां. 2 वर्सां तुमी महापौर रावले. पणजेचे बारीक सारीक गजाली तुमकां खबर आसा.
समजा फुडाराक तुम्ही जर काँग्रेसीच्या तिकेटीचेर रावले जाल्यार पणजे भितर कशी कितें उदरगत घडोवन हाडटले? तेच पणजे एक सुंदरशी आमची सिटी पळय, आमकां एक काय बरो दर्याचो हें लागला पळय, बरी आमचे पणजे चर्च स्क्वेअर पळय, चर्च स्क्वेअरचे लोक कितके ट्युरिस्ट येता, मिरामार बीच पळय, कितके मिरामार बीचेर एक सुंदर किनारो, दोनापाल हें पळय, आज हें सगळें हें जाल्ल्या भशेन जालां. हें एक सुंदर बरें काम करूंक मेळटा, बरे तरेची ड्रेनेज सिस्टम, बरे रोड, बरे लायटी, बरी फुटपाथ, हें पयलीं बेजीक काम लोकांक हें पयलीं मेळूंक जाय. हें बरें बरें प्लॅनिंग करून, आनी म्हाजे कडेन एक्चुली म्युन्सिपालिटीचो हांव मेयर आसतना म्हाजे कडेन ते प्लॅन सगळो तयार आशिल्लो, म्हणजे कोण कोण आर्किटेक्ट आनी कोण हाडून दिताले, बाबा आपल्या मनान हें अशें आसा, हें आपूण हें फ्युचर आपूण हें करतलो, हें तुमी मातशें तुमी दवरा बुकां, हेजेर तुमी स्टडी करा. लोकांनी बरें बरें गोंयकार पणजेकार हेंच्यांनी म्हाका हें हाडून दिल्लें आसा. आनी म्हाजें तेच मनान आसा की फाल्यां एक संदी मेळ्ळी आनी आमदार जालो जाल्यार एक पणजे तुमी पळया, म्हाका चड तेंप ना, एक 2 वर्सां भितर हो कायापालट जातलो. म्हाका सिद्धार्थ बाबान सुद्दां कितकेच आयडिया दिल्या की अशें अशें प्लॅन जर करत न्ही अशें जातलें. त्यो जर आयडिया जर फुडें घेवन वचत, मनोहर पर्रीकाराच्या मनान सुद्दां कितें आसलें तें फुडें घेवन जर वचत न्ही जाल्यार पणजे सुंदरशी पणजे करूंक मेळटा. आनी ती संदी हांव सोडचो ना. लोकांनी जर म्हाका चान्स दिलो आनी हांव सांगलें आमदार जालो, ती संदी हांव सोडचो ना आनी कितें तें करून दाखयतलो. कित्याक म्हाजें पिंडूच तशें आसा, लोकांक हांव 24 वरां अवेलेबल आसतलो. हांव केन्ना म्हाजो फोन केन्नाय तुमी करा फोन, हांव केन्ना घेवपी मनीस, केन्ना म्हाका लोक हांवें रातचो 2 सुद्दां 3 सुद्दां वचून हांवें रातचें काम केल्लें आसा लोकांनी एका फोनाचेर. हांव बाबा ना फाल्यां पळोवया तुमचे अडी अडचणीक पावपी त्या टायपचो मनीस हांव. ह्या हितून हांव म्हणजे पणजे जावपूच जाय चेंज. पणजे एक कॅपिटल सिटी, आख्खे भायले ट्युरिस्ट जेन्ना गोंयांत येता तेन्ना आनी खंय वचूं पूण पणजेक विजीट केल्या शिवाय ते वचना. तेन्ना ही पणजेक सुंदर जावची ही म्हाजी एक हें आसतली. आनी जर चान्स मेळ्ळो हांव करून दाखयतलो. सिद्धार्थ कुंकळकाराक तुम्ही मेळ्ळे, सो हे मुखावेले वेंचणुकेत तो खंय तरी दुखावला आसा, सो तेज्या वांगडा कितें इंटेन्शन आसा तुमचें? पळय हांवें पॉलिटिकली तेजे कडेन तसलें कांयच उलोवना, कित्याक तो एका पार्टीन आसा, फाल्यां हांव दुसऱ्या पार्टीन वतलो. हांवें फक्त तेजो आशिर्वाद घेतला, तुजी ब्लेसिंग जाय म्हणल्यार, तुजो सपोर्ट जाय म्हणला. आतां सपोर्ट कसो आसतलो कितें आसतलो तो तेजेर अवलंबून आसा. पॉलिटिकल आमचें तें आसा डिस्कशन कांयच जावना, आमचें हेजेरूच जालें पणजे कशी आसची, पणजे खातीर सिद्धार्थान कितें काम केल्लें, कितें काम करपाचो आशिल्लो तो ते तेणें प्रोजेक्ट सांगलें हेणें. हें आपलें आसलें रे म्हणटालें, हें सगळें उरलें रे म्हणटालो. आपूण जर आमदार जर जिकिल्लो जाल्यार आपूण हें म्हणटालो करपाचो. आनी खरेंच म्हाका तेजें लायक जालें, कितें तो करपाचो आशिल्लो पळय खरेंच तो करतलो आशिल्लो. ती आयडिया ताका म्हाका मेळ्ळी, भेट म्हाजी ती जाली, सक्सेसफूल जाली. आनी एक मिसअंडरस्टँडिंगूय कितें आसलें पयलीं तें गेलें. आनी पॉलिटिकल आमी कांय तशें उलोवना, हांव ब्लेसिंग आनी आशिर्वाद मागला. आनी आतां फुडलो सपोर्ट कसो आसतलो पळोवया तेज्या मनान कितें आसा तें. ताका हांव दुसऱ्या पार्टीन आसल्या कारणान ताका हांव फोर्स करूं शकना. तेज्या मनान कितें आसा तें थोड्या दिसांनी कळटलें. फाल्यां तुमी काँग्रेसी भितर प्रवेश करता, काँग्रेसी भितर तुमचो मुखावेलो वावर कसो आसतलो हें पळोवया आनी ही कार्यावळ हांगाच सोंपोवया. देव बरें करूं. थँक्यू.